म्हाका दिसता तिळारीचो असो विशय इनस्पायट ऑफ युअर ऑप्टिमिझम की ह्या वर्सा तो चालू आसा तो घडये म्हाका दिसता फुडल्या वर्साक स्पील ओवर जातलो की तिळारीचें उदक गोंयाक केन्ना पावता 2023 काय 2024 असो प्रश्न आमी आज विचारपाक शकता न्ही. प्रमोद, तिळारीच्या बाबतींत जालें कितें की एक म्हटल्यार WRD मिनिस्टर जे आसात सुभाष शिरोडकर आणि एक स्टेटमेंट केलो की ह्या 2 दिसांच्यान तिळारीचें उदक सुरू जातलें म्हणून. आतां तेणी खंयच्या कॉन्फिडन्साचेर तो स्टेटमेंट केलो तो म्हाका कळना. कारण तिळारीक जेन्ना आमी म्हणजे कोकण साद लायवाच्या टिवीन जेन्ना तिळारीक भेट दिली तेन्ना थंय पळयशीत जाल्यार थंय काम सुरू आसा. एक बरी गजाल जी मुद्दाम होऊन आमच्या प्रेक्षकांक सांगपाक जाय की ह्या फावट तिळारीच्या कॅनलाचें जे रिपेरींग काम चल्लां तें क्वॉलिटी काम चल्लां. फर्स्ट टायम म्हणजे ताका वेवस्थीत स्टील घालून त्याचेर कॉन्क्रीट करून बेस्ट पैकी काम चल्लां. पूण तें काम सुरू आसतना मिनिस्टर आमचो स्टेटमेंट कसो कितें करूं शकता हेंच म्हाका कळना. बिफोर आय गो टू तिळारीचो प्रश्न होय दर वर्साचो प्रश्न आमगेलो. दर वर्सा नोव्हेंबराक ते रिपेरिंगाक येतात. दर वर्साक डिसेंबर एंड मेरेन आमी उदक सोडटा म्हणटा. दर वर्सा कसलें रिपेरिंग जाता आनी कोण करता रिपेरिंग? तिळारीचो जो इश्यू आसा पळय आतां पवारालो पुतणो जो सरकारान आसा हें जी तिळारी बिळारी ह्यो गजाली सगळ्यो पाटबंधारे प्रकल्पाचे स्कॅम महाराष्ट्रांतले सगळ्यांक खबर आहा. हे पाटबंधारे प्रकल्प हे तेन्नाच्या महाराष्ट्राच्या सरकारांनी जी धरणां बांदलीं ते फाटले तेंपान कशे तरेन बांदलीं तांचे कालवे कशे बांदले सगळ्यांक खबर आहा. तो तिळारी हो ताचोच बळी. सो ताका लागून तिळारीच्यान जितलीं वर्सां सावन इतली तेंप जें उदक येता केन्नाच ते तशें फूल म्हणून गोंयाक पावलेच ना. तो सदांच गळटालो तो कालवो. तो नवें धरण आशिल्लो तेन्ना सुद्दां गळटालो तो अजून गळटा. सो आतां जालां कितें म्हाका दिसता हांगा मेजर ब्लंडर कितें जालां की शेड्यूल जें घेतलें रिपेराचें तें रॉंग टायमार घेतलें. आतां तांणी कितें केलें तूं मार्च फेब्रेराच्या नंतर वचची तांकां इरिगेशनाक उदक लागता उसाच्या मळ्यांक हांकां तांकां. सो फेब्रुवारीच्या नंतर ते बंद करूं शकना धरणां. ताज्या आयल्यान करचें पडलें. आतां ताज्या आयल्यान तांकां टुरिस्ट सिजन लागना महाराष्ट्राक. गोंयाक डिसेंबराक टुरिस्ट सिजन लागता. म्हणजे हांणी शाण्यांनी तकली वापरून अशें करूं जाय आशिल्लें की बाबा सप्टेंबरान जेन्ना पावस सोंपता तेन्ना इमिडिएट ताजे रिपेर्स घेवया. तुमकां 1 म्हयनो न्ही तुमकां 60 दिसांचो ब्रिदर मेळटालो ऑक्टोबर आनी नोव्हेंबर. आतां जो 1 म्हयन्या तुमी घाई गडबडीन तांच्या फाटल्यान लागून जे रिपेर करून घेता परत इतले वर्सांचो रिपेर करून तो तुमकां 2 म्हयन्याचो ब्रिदर मेळटालो आशिल्लो. येन्ना मेरेन रिपेर जावन उदक सुट्टलें आशिल्लें गोंया मेळटलें आशिल्लें आनी फुडें तुमकां मेळटलें आशिल्लें. सो ती गजालीचो विचार जावना आनी ताका लागून ते शेड्यूल हालना आनी आतां सगळ्यांची वाट लागली. आनी आतां ते परत जर हें घाई गडबडीन केलें परत तोच प्रॉब्लेम परत येत रावतलो. कारण ताजे कालवे रायट फ्रॉम धरण टू पेडणे मेरेन फॉल्टी आसा. कालवेच फॉल्टी बांदल्यात पयलीं सावन. सो हांव नको आतां ते फूल रिपेर घेता कालव्याचो काय साळ मेरेन जाल्यार इट इज इम्पॉसिबल ते 30 दिसां जावपाक. ताका 90 दिसांचो तरी ब्रिदर तांणी दिवं जाय आशिल्लो कारण इट इज पेंडींग सिन्स डिकेड्स. यू आर सेइंग दिस इज अ प्लॅनिंग प्रॉब्लेम. प्लॅनिंग प्रॉब्लेमात प्लॅनिंगाचो ब्लंडर. आनी आतां जर परत तें घाई गडबडीन अर्दवट केलें न्ही ते परत येरे म्हाज्या म्हणजे सगळ्या कामाचेर परत उदक सोडप. एक्चुअली उदक सोडप जातलें सामकें. जॉयल हो तिळारीचो इश्यू आसा रायट नाव. द प्रॉब्लेम आय थिंक दॅट एवरीबडी इज अवेअर ऑफ इज द फेस्टीव सीजन वीच इज अ पार्ट ऑफ अगेन बॅड प्लॅनिंग. पूण काम एक तरेन जाता आनी दर वर्सा कालव्यांची दुरुस्ती दर वर्साक 1.5-2 म्हयने उदक येना आनी मागीर लोकांचो बोवाळ. Don't you think this is very odd? One small point is the situation म्हणलें तशें की the timing is wrong. Could be possibly सप्टेंबरान ते जावंक ना कित्याक बिकॉज रिवर्स आर इन स्पेट उदीक भरिल्लें आसता आनी मे बी देर इज अ रायज इन वॉटर लेवल लिटल बीट. सो मे बी दे आर डुईंग दॅट कायंड ऑफ अ मॅनेजमेंट जावंक शकता. आय डोंट नो द टेक्निकलिटीज बट दॅट कूड बी वन ऑफ द रिजन. बट अगेन if you are going to time it in that way the target would be summer. The target would be summer because that is a time where you don't want your people to be thirsty for water. थिंगा एक by about March तरी उदीक सगळ्या लोकांक मेळपाचें एक टार्गेट आसा. बट ऑन द फ्लिप सायड सी when ministers make statements like this एक
एक विकाक भितर तुका उदीक मेळटलें, एक 2 दिसांनी उदक मेळटलें. दॅट इज समथींग वीच वी आर ट्रायंग टू फिगर आउट फॉर एजीस नाव. आतां पळय रायट फ्रॉम आय विल टेल यू 2-3 डेकेड्स बॅक आमचो PWD मिनिस्टर कंटिन्युअसली म्हणीत आयिल्लो आसा की आमकां ऑल दीस मिनिस्टर जाले की आमकां 24/7 वॉटर मेळटलें म्हणून. केन्ना ते इज इट प्रॅक्टिकली पॉसिबल फॉर एनी गोवन टू से 24/7 पब्लीक सप्लाय वॉटर वील? हांव तर सांगता की 24 सोडून दी, आमकां 2 hours to 4 hours एवरी डे दिल्या पुरो. इतलेच आमचे उपकार जातले अशी सद्या लोकांची परिस्थिती आहा. 2 hours to 4 hours 24 न्ही. 24/7 थिंगच्यान आमकां 2 hours in 2 days अशें म्हणून एक एश्युरन्स मेळटा. 24/7 आतां डेफिनेशन बदलला. बदलला. एका मंत्र्यान सांगलां 24/7 म्हळ्यार तुज्या नळाक 24 वर उदक व्हांवप न्ही. तुज्या घराक तो टाकयो दिता, हय सकाळी तो त्यो टाकयो भरून दवरता, त्यो टाकयो 24 वरां गळटल्यो. पळय हांव मान्य करता हें गणित जें आसा तें आमकां खंयच्याच पाठ्यपुस्तकां शिकयलें ना. तरी पूण वस्तुस्थिती ना हे मंत्र्यान सांगलां. बरोबर, तरी ती ही वस्तुस्थिती आमी जगतात एवरी डे. सो हांव ती मान्य करता. म्हणून हांव म्हणटा 24 न्ही जाल्यार दिसाक 2 hours to 4 hours तरी दियात, पूण एवरी डे दियात. अशी गोंयकारांची सद्या परिस्थिती आहा. कितें जालां की दॅट कॉन्सेप्ट अंडरस्टँडींग ऑल्सो इज रॉंग. कसलो कॉन्सेप्ट सांगता? आतां पळय तो सांगला तो एक 24/7 बरें. दॅट इज वन कॉन्सेप्ट. मंत्र्यान दिले हाजे पयलीं एकदां. दुसरो तो मागीर मंत्री ते परत केन्नाच उलयलो ना, ती दुसरी गजाल. दुसरं पळय तुजो कॉन्सेप्ट सांग. हर घर जल. ओके कितली घर हर घर जल आनी तितून तर जल तेच्या टॅपान तर जल येत ना आनी कसलो तो हर घर जल? दॅट कंप्लिटली डिफिट्स द पर्पज ऑफ युअर हर घर जल. म्हाका एकटे मनशान बरें सांगिल्लें हें हर घर जल न्ही, हें हर घर टाकी म्हणून. टाकयेक उदक येता, जल येता काय ना. वॉज द सेकंड पार्ट ऑफ द प्रॉब्लेम. At least, minimum 3-4 hours, at least a Goan should get water. 2 to 4 hours. 2 to 4 hours. 24 नाका. 24 नाका. 2 to 4 hours तरी एवरी डे दियात. एक टँक एक तुम्ही उलयता म्हणून सांगता हाका टँकर माफियाचें कारण आसूं शकता. कारण टँकर माफियो जो पातळ्ळा पळय फाटले एक थोड्या वर्सांनी गोंयांत, आय डोंट नो हाजे फाटल्यान तेय बी आसात. कारण कोणा ना कोणाची बॉल्सां शेवटी भरतात. टंचाई जायत जाल्यार थंय, कारण टँकर माफिया आनी लिटरली इरेग्युलेटेड इंडस्ट्री चल्ल्या ती. खंयच्यान उदक काडटात, कसलें काडटात, कोणा व्हरून घालतात, कसले टँकरांनी घालतात, कोणाक कांयच दरबार ना.